कितल्योश्यो पॉलिसीज ज्यो आसा त्यो आमी मांडलेल्यो, मात अजून पर्यंत सरकारान ते पॉलिसी बद्दल कांय उलोवंक ना. जशें की पोगो बिल, तितून आमी मागलेलें की 80% प्रायवेट सेक्टर जॉब्स जे आसा ते पासून ऑफ ओनर्साक मेळपाक जाय. जावं जे स्किम्स आसा गव्हर्मेंटाच्यो, ज्यो जावं EDC स्कीम आसा, बाकीच्यो स्कीम ज्यो आसा त्यो पर्सन ऑफ ओनर्साक मेळच्यो, हो आमी डिमांड केल्लो. मात सरकाराक गोंयकारांक काम दिवपाक नाका अशें तरी दिसून येता. येवकारा तुमकां सिटी न्यूज गोवन आनी आउट ऑफ बॉक्स गोवन. तुमकां खबर आसा सद्या गोंयान खूबच इश्यूज चल्ल्या आनी ग्राउंड लेवलाचेर आरजीचे लोक कोणूच दिसना. तुमी कितें सांगूंक सोदता हेजे बद्दल, की इनएक्टीव की एक्टीव आहा? पळय कशें आसा, आमचे ग्राउंड लेवलाचेर पयलूय काम करताले, आतांय काम करता. आनी जे कंप्लेन्स जावं RTI घेवपाक जाय, जे ग्रासरूट लेवलाचेर जावं विलेज लेवलाचेर जे काम करपाक जाय ते रेव्होल्युशनरीज अजून पर्यंत करता. आतां कांय प्रमाणात थोडे म्हणटा की सोशल मिडियाचेर येयना जावं आनी खंय येयना, पण ग्राम सभेन जावं जे विलेज लेवलाचेर जो इश्यूज येता, कितें न्यू कन्स्ट्रक्शन जाता, TCP अमेंडमेंटाचे बद्दल कितें आसा, सो हेजे बाबतींत सगळें जे काम आसा हें करीत आसा. अशें न्हू कितें बंद दवरला म्हणून. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन सातत्यान जे आमचे आयडियोलॉजी घेवनूच फुडें वयता, आमचे सगळे रेव्होल्युशनरीज आसा ते आयडियोलॉजी घेवनूच अजून पर्यंत ते काम जे आसा ते फुडें करीत आसा. आनी थोडे लोक टिका बीन करतात डेव्हलपमेंट मातशें इतले फास्ट स्पिडीचेर ना, हेजे बद्दल कितें उलयता? पळय कशें आसा, सगळें डेव्हलपमेंट जें आसा तें टायम येता तशें जायत रावतलें. आमी आमचे कडेन जाता त्या भशेन डेव्हलपमेंटल कामां जीं आसा तीं करीत आसा. आमी केन्नाच खंयचेंच काम फाटीं उरता अशें दवरूंक ना. आमची कामां जीं आसा ती ऑन प्रायोरिटी घेवन हांव पर्सनली फॉलोअप पासून करून ती कामां करून घेता. आनी जाय नाल्यार तुमकां जाय जाल्यार आमचे हितून सगळे आमी तुमकां दाखोवपाक शकता कितलीं डेव्हलपमेंटल कामां केल्या ती. अशी न्हू की गेल्या ते 20-25 वर्सांची कामां जावंक नासलीं, ती पासून आमी कामां कंप्लीट करून काडलेली आसा. आनी फुडें थोडी अंडर पायलींग आसा, तीय कामां बेगांचे बेगीन जातली. आनी अनएम्प्लॉयमेंटाचो एक इश्यू आसा, तो थोडोच हें जाला. अनएम्प्लॉयमेंट जो इश्यू आसा हो मोठो गोंयचो इश्यू आसा आनी हो इश्यू वाडत चल्लेलो आसा. आनी हेका लागून आमच्यो खुबश्यो पॉलिसीज येवपाची खूब गरज आसा. आमी ऑलरेडी कितल्योश्यो पॉलिसीज ज्यो आसा त्यो आमी मांडलेल्यो, मात अजून पर्यंत सरकारान ते पॉलिसी बद्दल कांय उलोवंक ना. जशें की पोगो बिल, तितून आमी मागलेलें की 80% प्रायवेट सेक्टर जॉब्स जे आसा ते पर्सन ऑफ ओनर्साक मेळपाक जाय. जावं जे स्किम्स आसा गव्हर्मेंटाच्यो, ज्यो जावं EDC स्कीम आसा, बाकीच्यो स्कीम ज्यो आसा त्यो पर्सन ऑफ ओनर्साक मेळच्यो, हो आमी डिमांड केल्लो. मात सरकाराक गोंयकारांक काम दिवपाक नाका अशें तरी दिसून येता. देव